पडल्यार हे रे पिन्स. ऐका ना कितें जालें हांगासर दनपारां एकाक सुमार हांगासरल्यान लायट गेल्ली, एक मोठें झाड पडलेलें. कितें घडलें? एकांक सुमार मरे हांगा एक झाड आशिल्लें, जंगल ट्री ती पडलेली आनी एकाच्यान आतां सद्याक 5 जाता. सगळ्यांक लायट ना. लायट बिकॉज लायन आमचो झाड आसा ते 11 kV लायनीचेर पडले आनी ना म्हणून 8 स्पॅन तेंचे तुटले. 8 स्पॅन तितले जे पिन्स आनी तेंचे कितें सगल्यो मेजर डॅमेज तांकां सद्याक जाला. तेज्या नंतर हांवें हांगा येवन इन्स्पेक्ट केलें. पयल्यार रस्त्यारूय मोठो खणकूल पडला. तुमकां मागीर तो व्हिडियोन फुडें तुमी पळयात तो मोठो रस्त्याचो पार्टूच उखलोन झाडाच्या मुळां ती बरीच डीप आशिल्ली ती उखलोन रोडाकूय खूब डॅमेज जालो. तशें तें जाल्ल्या कारणान हांवें PI सिनारी साहेबाक कॉल केलो. तेंच्यांनी म्हाका इमिडिएट हांगा 2 बॅरिकेड्स हाडले आनी रोड लोकांक कळपा खातीर 2 बॅरिकेड्स घातल्यो सो दॅट कोणी त्या खणकुलान पडचें न्ही. तेज्या नंतर PWDची जेई आमचे फेर्रांव सरान आमकां रोखडी JCB धाडून दिली सो दॅट हो रोड जो मोठो खड्डो पडला तो फिल अप करपाक. तशेंच जेई गौरेश सावयकर हे एक पासून अजून पर्यंत लायनीचेरूच ते खूद आपूण 11 kVचेर सद्या काम करता. खरेंच तांकां एप्रिशिएट करता हांव की एका फोनार ते हांगा अर्दवरा भितर हांगा पावले आनी तेंच्यांनी काम प्रोसीड केलें. फुडल्या 2 वरां भितर लायट येवपाची शक्यता आसा. अदमास कितले खांबे डॅमेज जाले लायटीचे? टोटल 8 खांबे डॅमेज जाले सद्याक आनी तितून खांबे डॅमेज म्हणल्यार तेंचे वयले पिन्स आसता त्यो सगळ्यो ओडोन सकयल येयला झाड पडले कारण.